Daijiworld Vikshakanka, Maja father Herald Prerache Pranam Mogachano, Udupi DSGcha Kutmayo Gatarpena Sadar Karcha, Sobith Kutam, Shabith Samsar, Yakaryak, Tumkau, Mogaso, Swagat Magta Kutam Muja Bagain Ponacha Jinik Adar Mogachano, Aicha Muja Ulo Peso Vishes of Nasa Kutam Muja Bagain Ponacha Jinik Adar वो विषय गेम तुमच्या समोर थोडो नियाळ दोरूंक हांव आशेता कुटाम समाजेचो एक मुळावो खण हे सत आम्ही सगळी जाणा सांगतस मिनी पवित्र सभाय म्हणतात म्हजे कुटुंबांत धाकाला ती जल्मा वरवीं जाता तर पवित्र सभेंत पवित्र स्नानाद्वारे आमची धाकाला ती जाता आमकां सर्वांक कळीत आसचे प्रमाणे पवित्र स्नानाद्वारे ती दोडो परिणाम आमच्या आत्मीक जिनेचेर जाता हे आम्ही भावार्थान मानून घेवचे सत सैबाचे पाताक दोन वेता पवित्र सभेचो सांदो हांव जाता देवाचे भुरगें हांव जाता सांगतस आमकां आनी तीन संगती फावो जातात आमी क्रिस्ताचे शिश जाताव भावार्थाचे देणे आमकां लाबता आनी बागेनपणाच्या जिनेक आपोवणे लाबता हांवें सांगलें भगेनपणाच्या जिनेक पवित्र स्नानांत आपोवणें लाबता कुटुंबा जिवीताचे आत्मिकते विशीं मोगाचो संतोश म्हणजे आमोरीस लितीस ह्या विश्वपात्र पाठयिल्ल्या पापा सायबान आयच्या संवसारांत भगेनपणाक आपोवण्या विशीं आपोस्तलीक शिकोवणेचें एक आपोस्तलीक पत्र गवदते एत एक्झोल्तात संतोश आनी उल्लास पावा हे दस्तावेज ह्या वर्साचे एप्रील म्हयन्यांत पाठयलां ताचेर होंदून म्हजें हें उलोवप आसतलें संतोश आनी उल्लास पावा हें वाक्य मातयेवस वांजेल 5:12 आसा संतोश आनी उल्लास पावा कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा उतरां पवित्र पुस्तकाचें ह्या भगेनपणाक आपोवणेच्या दस्तावेजाक दस्तावेजांत 5 आसात पयलो अध्याय जावन आसा भगेनपणाक आपोवणें दुसरो जावन आसा भगेनपणाचे 2 सूक्ष्म दुस्मान तिसरें जावन आसा मेस्त्रीच्या उजवाडान म्हणजे देवाचे उतार तांतू 8 बागींची शिकोवन चवथें जावन आसा आयच्या संवसारांत भगेनपणाचे गुर्त आनी निमाणें 5 आत्मीक झूज जागृतकाय आनी पारकोणी भगेनपणाच्या जिनेन आज म्हजें उलोवप पयल्या विशयाचेर जावन आसा म्हणजे भगेनपणाक आपोवणें आयल्या वर हांव एका फिरगेजींत मोर्नाक गेल्लो थंयसर मिसा नंतर श्रद्धांजलीचीं उतरां पाठोवच्या गुरकारान मोरण पावल्ल्या व्यक्ती विशीं अशें सांगलें वो आमचो भाव एक बरो आनी भाग्यवंत मनीस भाग्यवंत मनीस म्हणलें आयकून कसो भाग्यवंत मनीस गे म्हूण जाणा संशाक हांव ताची श्रद्धांजली बरीकन आयकतलो वय मोग चनो ताणें म्हणलीं उतरां जावन आसात वो व्यक्ती मोरण पावल्लो सगळ्यांक भोव मोगासो तो भगेवंत कित्याक ताच्या त्यागाच्या जिनेद्वारे आनी ताच्या प्रामाणीक जिनेद्वारे तशेंच समुदायीक जिनेद्वारे आनी मागण्याच्या आनी सेवेच्या जिनेद्वारे भगेवंतपण ताणें जोडूंक प्रयत्न केल्लीं भगेवंतपण जोडची थोडी वाटो वा विधानां आनी पवित्र सभेचे अधिकृत शिकोवन कितें तें थोड्या माफान जाणा जावंक आतां आमी प्रयत्न करया 8 बागींची शिकोवण दिल्ल्या जेजून जिनेन विविध रितींनी दोग दोनी भोगतेल्यांक सांगलें उतरां जावन आसात संतोश आनी उल्लास पावा कित्याक सर्गा राजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा जेजू आमी सामान्य जिवितांत उरान आसता शांत जायचे म्हणून अपेक्षिता म्हणटा पापा फ्रांसीस उत्पत्ती ग्रंथान 17:1 आब्रामाक देव अशें सांगता म्हजे उजीर सल आनी खताबीन राव आनी तसो देव आमकांय रेखल्याक ताचे समोर खताबीन आनी निर्दोशी जावंक सांगता जें कितें सत आनी जें कितें मर्यादेचें निर्मळ नितीचें मोगा पात्र आनी बरें मना पात्र
तशेंच उत्तम म्हूण लेखलें आनी व्हगलीक फावो जाल्लें तसल्याचेर तुमचें गमन दवरा म्हूण सां पावलो रोमांगारांक बरय फिलिपीकारांक बरयल्ल्या पत्रांत चवथ्या अध्यायांत 18 वाक्यान सांगता. तर बागेवनपण कशें सोंप्या रितीन समजवेत. बागेवनपण म्हळ्यार कृपेन भावार्थान वाडोवन येवचें, खताबीन प्रमाणीक आनी निर्दोशी जिवी जावन आसा. भागेवनपण पवित्र सभेचें भोव आकर्शीत मुखामळ म्हणटा पापा साहेब फ्रांसीस. दस्तावेज ताणें दिल्लें संतोष आनी उल्लास पावा अंको 9 आसा. भागेवन जावच्याक एक बिस्प, एक याजक वा एक धार्मीक जावची गरज ना म्हणटा. जंय आमी आसांव थंय आमचें जिवीत मोगाळ मोगान जियोन आनी आमी करतांव त्या हर एकांत देवाक साक्ष दिवन भागेवन जावंक आपणें मेळ्ळां. दस्तावेज अंको 14. पापा मुंदारून सांगता, एक काजारी जोड्यान क्रिस्तन पवित्र सभेचो मोग केलो तशें ताच्या दादल्या वा स्त्रियेचो मोग करून तांची जतन घेवन भागेवन जाय जाय म्हणून. जर तर एकलो दिसपोरतो ग्रासोरचो व्यक्ती आसा तर ताणें ताच्या वावरांत प्रामाणीक जाय जाय. जल्मदातारां आजो आजी वा आवय बापाय आसा तर ताणें सोसनिकायेन ल्हान भुरग्यांक मार्गदर्शन दिसय. एक अधिकारी आसा तर ताणें वा तिणें सोंत फायदो सोदिनासतना बरेपणा खातीर वावरी जाय. अंको परत्यान 14. भागेनपणाचे वाटेर कितें आमकां कुमोक वा आदार दिता. पयल्या सुवातेर पवित्र स्नानाची कृपा, दुसरें देवाचे उतार, तिसरें आमचें दिसपोटते मागणें, चवथें सक्रामेन, पांचवें भागेवन सुवात्यो आनी 6वें जिवाळ समुदाय एकामेकाच्या गरजांक स्पंदन करचो आनी 7वें जावन आसा सांता आनी सांतिनीची जिणी. येदोळसो जें आमी करतांव तें चड पुरत्या रितीन करचेंच भागेनपणाची वाट. दस्तावेजाचो अंको 17 आमी हें वाचता. आतां कित्याक आमी भागेनपणाची वाट समकाजय कसलें कारण. पवित्र स्नानांत आमी जेजूच्या मिसावांत वांटेली जातांव. आमी जिवितांत एक मिसांव आसा म्हूण समजोवचें न्ही, बगार जिवीत एक मिसांव अंको 26 आसा. आमचें मिसांव भागेनपणाक एक वाट, हर एक सांत वा सांतीन एक मिसांव. कित्याक म्हळ्यार चारित्रेच्या एके फलाने घडये सुवार्थेचो फलानो विशयी परजळासो करूंक आनी दाखोवंक देवा बापाचें येवजन. तें भागेनपणाची जिणी आमकां चड जिवाळ आनी मनशाळ करता. धाकल्याक मादार तेरेजा 20व्या शतमानांत मनशाक गौरव दिसय, मनन लिखिसय, हर एक मनीस देवाचें भुरगें म्हूण समजशें करूंक देवानंत धाडिल्ली सांतीन. प्रस्तुत काळार स्थळीय अंतर आमी हर एकलो वा हर एकले पवित्र सभेच्या मिसावाचे हातेरां. भगेनपणाचें जिवीत जियोन आपलें जिवीत मिसांव करून देवाक साक्ष दिल्ल्या दोगां व्यक्ती विशीं सांगूंक हांव आशेतां. पयलो व्यक्ती जावन आसा पोरण्या तेस्तामेंतांतलो भावार्थाचो बापय आब्राहम. आब्रामाच्या जिणेक एक गणीत अशें आसा. आब्राहम 13 आनी 13 पूत, 13 तेग जन पूत नावोर हारन आनी आब्राहम. हारनसो पूत लोट, तो ल्हान आसतना सुद्दां सो बापय सरता. उत्पत्ती ग्रंथान 13व्या अध्यायांत हांचे मदें जाल्लें गणीत अशें आसा. देवाच्या आपोवण्याक पाळो दिवन आब्राहम सगळें ताचें धन दिर्वें घेवन इजिप्तांत रावन नेगेबाक वेता. तसो भावाचो पूत लोटी ताच्या संगता वेता. आब्राहम भोव ग्रेस्त आसलो, ताचे लागीं जनवरां रुपें आनी भांगर आसलें. आब्रामा सांगे आयिल्ल्या लोटाकी बोकरे गोरवां आनी तोंबू आसले, पूण तांकां दोगांयकी एकाच गांवांत जियोंक म्हणजे नेगेबांत जियोंक जागो पावनातलो. आब्रामाचे आनी लोटाच्या गोवळ्या मदें जायते पटी झगडीं जावंक सुरू जातात. आब्रामान एक दीस लोटाक म्हळें, म्हजे आनी तुजे मदें झगडीं जावंक नजो, कित्याक आमी भाबाव
सगलो प्रदेश तुजे मुखार आसा, तूं मुझे तान वेगलो सर, तूं दाव्याक वेतायत जाल्यार हांव उजव्याक वेतां, तूं उजव्याक वेतायत जाल्यार हांव दाव्याक वेतां. लोटान जोरदार न्हंय भोंवून ती भरपूर उदक आसली सुवात विंसली. मोगाचें न्हू संप्रदाया प्रमाणे वडांनी पयली विंसून करची वाजबी, पूण हांगासर आब्राम आपणाच्या की ल्हान आसच्या भावाच्या पुता लोटाक पयली विंसून हें करूंक सांगता. हें घडीत ताच्या काळजाचें वर्तेपण, ताचें भाग्यपण, ताचें पवित्रपण खरनेन दाखयता. मोगाचें न्हू आतां थोडो वेळ आमी विराम घेवया. विरामा नंतर परत सोबीत कुटाम शाबीत संसार कार्यक्रम मुंदारून वेतले. मोगाचें न्हू परत सोबीत कुटाम शाबीत संसार कार्यक्रमाक तुमकां स्वागत. विरामा पयलीं आमी आब्रामाच्या जिनेचें घडीत नियाळ केल्लें. आतां आमी नवे सल्ल्यांतलें भाग्यन कुटुंबाचें घडीत नियाळूंक वेचें. भाग्यन कुटुंबाचें सांदें आमी जाणा जेजू, मोरी आनी झुजे. ह्या कुटुंबांत थंय दिसून येवचीं भाग्यनपणाचीं चार प्रमुख लक्षणां जावन आसात. पयल्या सुवातेर हें कुटाम मागण्याचें कुटाम, दुसऱ्या सुवातेर त्यागाचें कुटाम, आनी तिसऱ्या सुवातेर सेवेचें कुटाम, आनी मिसावाचें कुटाम. ते देखून कुटुंबाच्या मागण्या वेळार आमी मागचें भाग्यन कुटुंबां बेसांव आमचेर घाल म्हूण. तांचे बरी आमचीं कुटुंबां आनी सांदे भाग्यनपणाची जिणी जियोन देवाक साक्ष दिवंक प्रयत्न करतात. आमी आज ह्या उलोवप्यान समजल्ल्यो सरसंगती संक्षिप्त रितीन तुमचे मुखार दवरचे. तर पवित्र स्नाना द्वारे आमकां भाग्यनपणाच्या जिणयेक आपोवणें लाभलां. पापा फ्रांसिसान आयच्या संवसारांत भाग्यनपणाक आपोवण्या विशीं आपोस्तोलीक शिकोवणेचें एक आपोस्तोलीक पत्र गौदा ते एत एक्झोलता ते संतोश आनी उल्लास पावा म्हणलें. ह्या वर्साच्या एप्रील म्हयन्यांत पवीत साबेक पाठयलां. तिसरो विशय जावन आसा ह्या भाग्यनपणाक आपोवण्याच्या दस्तावेजान 5 अध्याय आसात. पयल्या सुवातेर आमी आज नियाळ केल्लो विशय जावन आसा भाग्यनपणाच्या जिणयेक आपोवणें. हें सगळ्यांक आपोवणें लायकांक प्रत्येक तरान. चवथो विशय आमी पॉयंट सांगिल्लो जावन आसा भाग्यनपण आमच्या त्यागाच्या जिणयेद्वारे, प्रामाणीक जिणयेद्वारे, समुदायीक जिणयेद्वारे, मागण्याच्या आनी सेवेच्या जिणयेद्वारे रुता करचें. म्हजे उजीर सल आनी खताविन राव म्हूण आब्रामाक सांगिल्लो तोसो देव आमकांय हरियेकल्याक ताचे समोर खताविन आनी निर्दोशी जावंक जियोन साक्ष दिवंक सांगता. भाग्यनपणाच्या वाटेर कितें आमकां कुमोक वा आदार दिता म्हळ्यार सवलाक आमी समजून घेतलें पवित्र स्नानाची कृपा. दुसऱ्या सुवातेर देवाचे उतार आमी करचें तें दिसपट तें मागणें. सक्रामेंत भगेन सुवात्यो जिवाळ समुदाय आनी एकामेकाच्या गरजांक स्पंदन करचो तो जिवाळ समुदाय आमी रुता करीजे. हें आमचें मिसांव आनी संता संतिनीची जिणी. कित्याक आमी भाग्यनपणाची वाड समखा जय. पवित्र स्नानांत आमी जेजूच्या मिसावांत वांटिल्ली जाता आनी त्या देखून अनिवार्य आमकां भाग्यनपणाच्या जिणये मरिफात जेजूचे सीस जावन जियो. आनी हें मिसांव आमचें करून आमी घेजय आनी देवाक ह्या विशीं ह्या जिणयेद्वारे भाग्यनपणाच्या जिणयेद्वारे साक्ष दिजय. आमी दोन दृश्टांतां पवित्र पुस्तकाचें पळयलीं, एक आब्रामाचें आनी एक भाग्यन कुटुंबाचें. पापाल दस्तावेज संतोश आनी उल्लास पावा मरिफात आमची जिणी कुटुंबांत भाग्यनपणाचें जावन रुपीत करया आनी देवाक महिमा दिव्या. मोगाच्या वीक्षकांनो, भाग्यनपणाची जिणी जियेल्ल्यांक खंडीत जावन तांच्या मिसावांत संतोश पावो जाता आनी ह्या मिसावा मरिफात तांची जिणी सार्थक जाली म्हणलें एक बोगाप येता.
तेजून हांवें सुरवेर तुमकां सांगिल्ले प्रकार मोर्नाच्या त्या श्रद्धांजलींत त्या भावाक त्या गुरुकारान सांगिल्ली उतरां हो बरो व्यक्ती आनी एक भाग्यवंत व्यक्ती म्हणून तुका आमकां हर एकल्याक एक आशा आसा हेरांनी आमकां बरें म्हणत जाय आनी भाग्यवंत आमची जिणी जाय जाय म्हणून ते देखून ह्या दिशेन आमी रुता करीत जाय आनी ताका प्रमुख जावन सबार संगती आमकां कुमो करतात आनी पयले आनी पयलें जावन आसा देवाचें उतार आमकां उडपी दिश्टी दिंत हे वरास आमी लक्ष्यो दिवनाचे वरास जावन मुंदारून व्हरता आनी आमी घेतिल्लो विशय जावन आसा नियाळाक देवाच्या उतराच्या प्रभावान आमची कुटुंबां पोशीत करया खंडी जावन आमच्या जिणेंत आमचें कुटुंब आमकां भाग्यनपणाची जिणी दिवंक चड आनी चड रितीन आदार जाता आमची आवय बापाय आमची सांगात आसची भाव भयणी तशें बरें सेसामार हाचे मरे फात आमची जिणी ह्या संवसारांत सार्थकपणे जावन जिवंक आनी पाप सायब म्हणटा आमी एकल्यांनी शांत जावनची आशा दवरिजे शांताची जिणी जिवंक प्रयत्न करिजे आनी असलें जिवीत रुपीत करूंक जाय असो कृपेचो आशिर्वाद ह्या वखदां मागण्या मारेफात आमी जोडया सर्वेस्परा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक नजरेतच्या बगेन कुटुंबां जल्मून तुवें आमची कुटुंबां पवित्र आनी आशिर्वादीत केल्याय मात्र न्ही बागेनपणाच्या जिणयेक तुवें आमकां आपोवणे दिलाय तुजें दैवीक उतार आनी पवित्र सभेंत आमकां फावो करचे ते संस्कार तशेंच आमची मागण्याची जिणी आनी पवित्र जाग्यांची आमची भेट तशेंच सांता सांतिनीचें मार्गदर्शन मारिफात हर एक क्रिस्तांव कुटाम एक भगेनपणाच्या जिणयेक पावलां काडूंक शकता ह्या दिशेन तुवें पाठयलो तो पवित्रत्म खंडीत जावन आमकां आदार आनी शक्तीवंत करता सर्वेस्परा ह्या वखदा ह्या टी व्ही माध्यमा मारिफात हे भगेनपणाच्या जिणयेक आपोवण्या विशीं पापा साहेबाच्या दस्तावेजाचें थोडें चिंताप आपणायिल्ल्या ह्या तुज्या सेवकांक आशिर्वादीत कर तांच्या दिसपडत्या जिणयेंत उतरान आनी खरज्ञांनी भागेनपणाच्या जिणयेची सर सालसमखोन तुका साक्ष दिवंक तांकां निर्मी जो जियेताय राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन मोगाचेनो आईच्या उलोवप्याचेर म्हणजे कुटाम म्हज्या भागेनपणाच्या जिणयेक आदार कशें आमच्या कुटुंबांत आमी हो नियाळ जारी करीत म्हळ्यार अशें थोडे विशय सांगूंक आशिता पयले सुवातेर आमची कुटुंबां मोगाची बंदेरां जायची थंयसर संतोश आनी उल्लास आमी आचरण करचें म्हणटा पापा साहेब कित्याक ताचें दस्तावेजत तशें आसा गावदा ते एक्स एक्जोलता ते म्हणजे संतोश आनी उल्लास पावा देखून पयले सुवातेर आमच्या सांध्या मदें एक संतोशाचें वातावरण आमी आसा करूंक हर प्रयत्न करचें आदल्या दस्तावेजांत पापा साहेबान सांगिल्ल्या मोरीस लेतिसियांत कुटुंबाचो संतोश पवित्र सभेचो संतोश म्हणून जर तर संतोश आनी उल्लास कुटुंबांत आसा तर सगळ्या पवित्र सभेंत आनी समाजांत तो प्रतिपालन जाता देखून असले एक पयले विशयी आमची कुटुंबां संतोशाची समाधानाची बोंदेरां करची मोगाची बोंदेरां करची दुसऱ्या सुवातेर आमकां सांगल्या प्रकार मागण्याचें जिवीत आधुनीक काळार सबार संगतींनी आमी मेतेर जाल्ले वरवीं आमी मस्तो बिजी आसा तरी पूण मागण्याक तसोच म्हणून वेळ आमी जर तर अधिकृत तरान दवरलो तर खंडीत जावन आमची कुटुंबां चड प्रभावीत आनी बळादीक जावन भगेनपणाच्या जिणी जिवंक शकतात तर हर एका सांध्यान मागण्याक सांगात येवचें प्रस्तुत काळाची एक वरती गरज जावन आसा तिसरें थंयसर आमकां कळी जाल्लें जावन आसा संस्कार आमी सात सक्रामेंत आसा म्हूण जाणांव पूण हर एका संस्कारा विशीं आमी कितलें जाणा आसा सुरविल्लो संस्कार आमकां दिता आसतना आमी ल्हान भुरगीं ताचे उपरांत कुमसाराच्या सक्रामेंता विशीं थोडे आमकां दोतोरेंत आयकूंक मेळटा आनी इवन येवकारीस जाल्यारय पूण त्या विशीं आमी एक सर्तीक लिस्ट शिकायचे सर्तीक जाणा जावंक प्रयत्न करचे वा सर्तीक वाचल्यार आमकां त्या सक्रामेंतान भाग घेता आसतना चड उमेद येता आनी चवथें जावन आसा पवित्र जाग्यांची भेट हे केल्लें पिलग्रिमेज म्हणटात हे केल्ले वरवीं आमकां थंयसर मागण्याक चड उर्बा मेळटा आनी देवाचे उतार जायते कडेन आमकां चड मापान मेळची सुवात ती जावन आसा
आमकांय त्या सांता बरी जाय जाय वा थंयसर खंयचो व्यक्तीक थंयसर चड म्हत्व दिता ताचे वरी आमची जिणी रुता करूंक आमकां प्रेरण मेळटा. आनी निमाणें जावन आसा सांता सांतिनीची ती जिणी कडेन जावन आमकां मिसाच्या वेळार ह्या फेस्तां वेळार थोड्या सांतांची जिणये विशीं शर्मावर आमी आयकता वा रेतेरे वेळा. पूण आमकांत कसकी वाचपा मारिपात आमच्या दिसपट्या जिणयेंत हर एका सांताक जाणा जावंक साध्य आसा. कडी जावन सांताची जिणी आमकां परतें प्रेरण जावन आसा आमच्या भगेनपणाच्या जिणयेक. आनी असले एक चिंताप आमच्या पापा साहेबान संतोष आनी उल्लास पावा दस्तावेजा मुखांतर दवरला. हें एक चिंताप आमी केवळ आयकून रावल्यार पावना, भगत तें कार्यगत करूंक आमी प्रयत्न करचे. ताजे करून आमची कुटुंबाची जिणी संतोशाची मोगाची करया. थंयसर मागणें आमी चड म्हत्व ताका दिवया मागण्याक. आनी भगेनपणाच्या जिणयेक आमी प्रेर जावच्याक देवाचे उतार चड आनी चड वाचून आमची जिणी आमी फळादीक करूंक प्रयत्न करचे. हे विशीं तुमकां सांगून आयच्या दिसा हे कार्यक्रम विकसीत केला. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. परत मेळया. Sobith, Kutam, Shabith, Samsar.